Delhi gives and many other centers are giving more higher wages, minimum statutory minimum wages. What is the response of the government? Giving statutory minimum wages. Set that platform. In Goa, it's far less statutory minimum wages, and it takes 8 years, 10 years for revision of those minimum wages. We are also going to have a protest on 5th of May, exclusively on the issue of demanding statutory minimum wages, which has to be calculated issue on a scientific minimum basis. wageचो which press should highlight. गोंयांत एम्प्लॉयमेंट 10, 11, 12 गोंयकार घेनात, कित्याक तेतून आमचे शीतकडी चलना. वी आर डिमांडींग की कमीत कमी अनस्किल्ड कॅटेगरी जे आसात, सगळ्यांत कमी मिनिमम वेजीस जे येतात, जाका आज 13,000 रुपया पगार मेळटा, तो ऑल इंडिया लेवलाचेर 26,000 पगार जावपाक जाय. कितें आसा, एकदम मिनिमम वेजीसाचो जर पगार वेवस्थीत जालो आसत, इरिस्पेक्टीव ऑफ शेड्यूल ऑफ एम्प्लॉयमेंट, जाल्यार एटलिस्ट मनशाक जगपाक तरी मेळटलें कामगारांक. त्या दृश्टींतल्यान आमी ह्या एक मेक डे, वन ऑफ द आमचे जो हांगा 25 चार्टर आसा तेतून एक वन ऑफ द व्हेरी इम्पॉर्टंट 1 तारखेच्यान आमी एक आठवडोभर सगळ्या कंपन्यांनी गव्हर्मेंट स्टाफ एवरीवेर मिनिमम वेज सप्ताह पाळटले. वी आर गोइंग टू हॅव बॅचीस, जे कामगार सगळे अंडर AITUC अँड अदर युनियन्स ऑल्सो, दे आर गोइंग टू वेअर अँड डिमांड दॅट मिनिमम वेजीस इन गोवा शूड बी 26,000 फॉर द अनस्किल्ड वर्कर्स. तेतूनच्यान आमी मिनिमम वेजीसाचो मुवमेंट जो आसा तो ह्या मे डेच्यान प्रामुख्यान हें करता, जेतूंत इवन द प्रेस, प्रिंट, एवरीवेर दीस वील हेल्प. कित्याक आज जर बारीक पळयत, व्हडल्या व्हडल्या आस्थापनांनी सुद्दां MBA जाल्ल्या भुरग्यांक सुद्दां गोंयांत, फार्मा कंपनी बी सुद्दां गोंयांत जाल्ले डबल ग्रॅज्युएट भुरग्यांक सुद्दां 12 आनी 13,000 रुपया पगार दिता. सो वी आर डिमांडींग दॅट अनस्किल्ड कॅटेगरी गव्हर्मेंट शूड हॅव मिनिमम 26, अँड दॅट वॉट कॉम्रेड इज सेईंग, वी विल स्टार्ट इट फ्रॉम 1st of May this year. फाटी तुमचो एक स्ट्राइक प्रोटेस्ट आलो द टाइम ऑफ हाऊ मच वेजीस आर द मिनिमम वेजीस आर सध्या टोटल 13,369 रुपया मेळटा, कळ्ळें. आनी ते सुद्दां दुख्खाची गजाल म्हटल्यार, आय एम मेकिंग ए स्टेटमेंट टुडे, ज्या जाग्यार रिकॉग्नायज युनियनां आसात, ज्या जाग्यार युनियनाची सासाय आसा, थंय हो 13,000चो मिनिमम वेजीस मेळटा. गोंयांत अरावंड 50% अँड मोर इंडस्ट्रियल इस्टेटींनी अजुनूय मिनिमम 13,000 रुपया दिना, ज्या जाग्याचेर 6, 7, 8,000 रुपया दिवन कंपन्यो चलयतात. ही दुर्दैवाची गजाल. कित्याक पयलीं लेबर डिपार्टमेंट वचून इन्स्पेक्शनां घेताले, डायरेक्टली सू मोटो जर आमी सांगीत जाल्यार इन्स्पेक्शनां बी जातालीं. आतां लेबर डिपार्टमेंटान एक फतवो काडला, इन्स्पेक्शनां करपाची ना. कोणी कंप्लेन जर केली आसत जाल्यारूच तुवें इन्स्पेक्शन करपाचें आनी मिनिमम वेजाचेर हें फायल करपाचें. आतां ह्या ग्रामीण विभागांनी मोठी मोठी फार्मां आहात, थंय ग्रामीण लोक आहा, आमचे सन्स ऑफ द सॉयल, आमचे भुमिपुत्र आनी भुरगीं आनी आहात, चेडवां आनी भुरगीं आहात, काम करता, पूण तांकां मिनिमम वेजीस मेळना. आसा पुस्तकाचेर मिनिमम वेजीस म्हणून, हे जे परकात मिनिमम वेजीस आसा ते पोटा बुकेचे आहा, बोंबलेक पावना ते आहा, पूण ते सुद्दां मेळना. दॅट इज अनदर प्रॉब्लम. ते फक्त मिटींग वा कॉन्फरन्स. आतां मे डे दिसा ते कामगारांच्यो शाखा घेवंक सोदता. कामगारांच्यो शाखा कितें म्हणून घेताले आनी कितें म्हणून घेताले, ते 4 लेबर कोड कामगारांक सांगपाक हे मोदी सरकारान जे कामगारांचेर थापयला, 3 जे कायदे शेतकारांचेर थापयले, शेतकारांनी ते नाकारले. दे फॉट अगेन्स्ट इट. ह्यो सरकार शेतकारांच्या विरोध आहा, ह्यो सरकार कामगारांच्या विरोध आहा. ह्यो मोदी सरकार, ह्यो BJP सरकार हे लोकां विरोध आहा, टोटली लोकां विरोध आहा. ते फक्त पयशेकारांक, धंदेकारांक आनी भांडवलदारांक सांबाळपाक आहा.